पळयतालो सप्लिमेंटरी डिमांड्सान आनी तितून पयलो म्हटल्यार म्हाका एक जे दिसलें प्रिंटींग एंड स्टेशनरी. आतां प्रिंटींग एंड स्टेशनरी हेज्या पयलो आमी डिमांड्स घातलेले. तितून आमी प्रिंटींग एंड स्टेशनरीन आमचे जे कायदे आसा, कायद्याचे बूक आसा ते मेळना. सो आमी तेन्नाय सांगलेलें आतां तांकां फंडूय एलोकेशन करूं ना. म्हाका दिसता तें आतां केन्नाच जावचें ना. म्हटल्यार आमी कोण कायदे घेवन वयता तांकां कायदेच दिवपाक सोदना काय कितें, हो एक प्रश्न आसा की एवरी टायम आमी हांगा सांगता थंय कायद्याचे नवीन जे बूक आसता ते प्रिंट करपाक एक्ट आसा जावं आनी कितें आसा हें कांय अवेलेबल आसना. सो हें कितें हेका सप्लिमेंटरी ना. सो ते म्हणटाले फाल्यां आमचे ऑफिशियल ना म्हणून. स्पिकर सर हें एक जालें. दुसरें ऑफिशियल लँग्वेज. आयज आमी अस्मिताय दीस मनयता आनी अस्मिताय दिसा आमकां ऑफिशियल लँग्वेजीक प्रमोट करपाक पयसो लागता. एवरी टायम आमी पळयता की अस्मिताय जावं आमची कोंकणी भास जी आसा ती प्रमोट करपाक लागून कांय आसना. वेबसायटी हेच्या पयलो अशें डिसायड जाल्लें की वेबसायटी सगल्यो कोंकणीन ट्रान्सलेट जातल्यो. आजून पर्यंत जाल्ल्यो ना. कितलेशे कागदपत्र आसा आमची ती कोंकणीन ट्रान्सलेट जातली आनी ती कागदपत्र आमकां मेळटली म्हणून ती जाल्ली ना. सो स्पिकर सर ह्या हितून जो ऑफिशियल लँग्वेज आसा तेकाय कांय प्राधान्य दिल्लो ना, कांय पयशे दिल्ले ना. सो ही काम जातली म्हणून आतां फुडें तरी आमकां दिसना. आतां फुडल्या बजेटाक कितें जातलें तें खबर ना. सो हें अस्मिताय दिसा हें गिफ्ट म्हाका दिसता आमकां सरकारा कडल्यान येयल्लें आसा. स्पिकर सर टॅक्निकल एड्युकेशन जावं आतां टॅक्निकल एड्युकेशन स्कील डेव्हलपमेंट हेचेर आमी खूब उलयले आनी थंयूय खूब कितें कितें आमकां करपाक जाय. आतां आमी खुबशे रिक्वेस्ट ओदो केल्ले. IT मिनिस्टरूय आसा तेजे कडेनूय केल्लें. तांकां सांगलें की कोर्स जे आसा AIचे जावं आनी कसले कोर्स आसा ते इम्प्लिमेंट कर. हांगाय स्पिकर सर एकूय हें सप्लिमेंटरी फंड दिल्लो ना. स्पिकर सर हांव स्पोर्ट्स आनी यूथ एफर्ट्साचेर येता. आतां स्पोर्ट्स आनी यूथ एफर्ट्स जो आसा तेजेर बाबतींत आयज सकाळीं आमी खूब उलयले. खूब आमी हेजेर जो हें आसा भासाभास आसा ती केली आनी हेका लागून आमकां कशें इम्प्लिमेंट GFDC आसूं GFA आसूं हांकां कशें इम्प्लिमेंटेशन जाय हेजेंय उलयलें. स्पिकर सर आतां तितून एक मुद्दो आसा. आमी म्हणटा की कॅश अवॉर्ड्स. आतां खूब जाणांक कॅश अवॉर्ड्स दिवपाचे आसता. आयज कितलेशे जाणांचे कॅश अवॉर्ड आजून पर्यंत मेळोंक ना. हांव एक नांव घेवन सांगता कित्याक हेजे हांवें गेले ते फावट पासून एसेंब्लीन सांगलें. मंगेश कुट्टीकर हो आमचो ST भाव आनी तो डिजेबल. आतां हेका कितलोच तेंप जालो, वर्स 2-1.5 वर्स सुमार जालें. आजून पर्यंत कॅश अवॉर्ड मेळत ना. तो आजून पर्यंत परत लेटर करता. ताणें ST कमिशनाक वचून गेले. ST कमिशन चॅर पासूनय ना थंय. सो आतां स्पिकर सर हे सादे गजाल जी आसा कॅश प्रायजाची ती पासून स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचेर दिवंक मेळना. सो हेजी दखनाय म्हाका दिसता मिनिस्टरान घेवपाक जाय आनी हे आतां फंड सप्लिमेंटरी फंड दिला हे क्लियर करचें. स्पिकर सर आतां आमी मेडिकलाचेर येवया. GMC आनी हेल्थ सर्विसीस. आतां GMCक 10 करोड सप्लिमेंटरी दिला. हेल्थ सर्विसाक 11 करोड सप्लिमेंटरी दिला. त्या दिसा मिनिस्टर असो हात करून दाखयतालो की मुखेलमंत्र्या कडेन आमी सगळें घातलेलें आसा तें हेतून आमकां सगळें मेळटलें. आतां असो मुखेलमंत्र्याक सांगतालो त्या दिसा असो करून आमी सगळें लिस्ट काडलें. हें ना तें ना अशें ना तशें ना तें रामायण महाभारत सगळें केलें आमी. पूण तें सगळें जावन आयज आमकां दिसता की 10 कोटी GMCक हेल्थ सर्विसाक 11 कोटी तुमी सप्लिमेंटरी दिता. फाल्यां तो परत म्हणटलो आपणाक पयशे दिवंक ना आपूण कितें करतलो फंड एलोकेशन दिना. सीएमाक वचून सांगा स्पिकर सर आतां हें कितें आसा म्हाका खबर ना कितें भितरल्यान कितें आसा तें कितें शिजलां तें. पण हें लोकांक गरज आसा. लोकांची सेवा करपाक जाय. हांव GMCन वयता म्हाका दिसता दोळ्या मुखार की बाबा बेड अवेलेबल ना, व्हेंटिलेटर ना आनी कितें ना A to Z खूब कितें कितें समस्या आसा ह्यो आमी सांगले तें हांव परत सांगना. पूण हितून दिसता की सरकार जो हेल्थ कॅर सेक्टर जो आसा हेजेर लक्ष वेधपाक फाटीं सरलेलो आसा आनी हेजेर लक्ष वेधपाची गरज आसा आनी हे फायनान्शियल इम्प्लिमेंटेशन दिवंक जाय आसलें. आनीक हितून पयलो स्पिकर सर की सोशल वेलफेअर. आतां सोशल वेलफेअराचेर सगळे आमची लाडली लक्ष्मी हे आमचो गृह आधार ह्यो स्किमी खुबश्यो आसा आनी हेका लागून खूब जाण TDSY आसूं बाकीच्यो कितल्योश्यो स्किमी आमी दिता इम्प्लिमेंट करता. लोक रावता स्पिकर सर. हालीं पासून 3-3 म्हयने डिले जाले. आतां आमी म्हणटा की जेन्ना आसा ते एवरी म्हयन्यान मेळपाक जाय. लोक आमकां सोदपाक येता आमदारांक सगळ्यांक सोदपाक येता. हांगा पासून सप्लिमेंटरी ना. हांव नको मिनिस्टर कसो ह्यो क्लियर करतलो काय तेंचे कडेन पयसो आसा खबर ना. पण हें समज सप्लिमेंटरी ना नाल्यार ते परत आनीक 2 म्हयने उरले 2-3 म्हयने उरले. हें डिले करपाचो प्रयत्न म्हाका दिसता हांगा दिसून येता. स्पिकर सर आतां एग्रीकल्चराचेर येवया. आतां एग्रीकल्चराचेर आमी खूब आयज उलयले. खाजन शेतीचेर उलयले. एग्रीकल्चर हो व्हेरी इम्पॉर्टंट हें आसा आनी प्रॉस्पेक्टीव कित्याक गोंयचें पयलू सगळ्यांकून व्हडलें ऑक्युपेशन म्हणटा तें एग्रीकल्चर. आनी एग्रीकल्चराक आयज निग्लेक्ट केला असो तरी म्हाका दिसता. कित्याक आमी जेन्ना एग्रीकल्चराचें कितें करता ते म्हणटा आमचे कडेन इतलोच फंड आसा. फॉर एग्जांपल बांद. आमी जेन्ना बांद बांदपाक गेले आमी एक हें मागलेलें
डबल इंजिन सरकारा कडल्यान कितें तरी पॅकेज खाजनाक लावन दिवची 5,000 कोटीची दिवची मागीर म्हणलें 500 कोटी तरी आमकां दितले मात ते कांय जावना आतां स्पिकर सर कितें आसा हे एग्रीकल्चराक लागून बाबड्यांक कांयच ना आयज म्हटल्यार 0.10 1 लाख पासून दिवंक ना सप्लिमेंटरी म्हटल्यार आयज हांव एक उदाहरण दिता एक आमचो एक शेतकार आसा तेणेन पावर ट्रिलर घेतला आतां तो पावर ट्रिलराक 1.5 वर्स जाले तो आपणाचें हें पळयता कितें म्हणटा तो हे केन्ना सबसिडी आपणाक ग्रांट जातली सिंपल स्पिकर सर आमी म्हणटा शेतकारांक प्रोत्साहन दिवपाक जाय आमचो प्रधानमंत्री म्हणटा शेतकारांक आमी प्रोत्साहन दिता आतां हें कसलें प्रोत्साहन हांगा सप्लिमेंटरी शेतकारांक कांयच ना म्हटल्यार जें उरलां तें उरलां आतां फुडल्या बजेटाक पर्यंत रावचें पडलें जेन्ना बजेट जातलें पळय तेन्ना पर्यंत रावचें पडलें सो स्पिकर सर एग्रीकल्चराक प्राधान्य दिवपाचो प्रयत्न म्हाका दिसता करपाक जाय आसलो मात तें आयज हांगा म्हाका तरी मात्तूय दिसून येना स्पिकर सर आमी मातशें तांकां उगी रावपा जाय इम्पॉर्टंट आमी उलयता कित्याक हे एग्रीकल्चर सेक्टराचे आमी इतले प्रश्न घातल्या मुखेलमंत्री सगळे करता म्हणटा सगळे सांगता म्हणटा पण फंड ना जाल्यार ते कशें इम्प्लिमेंट जातले हो प्रश्न आसा फंड जाय हांगा फंड ना कशें इम्प्लिमेंट जातलें जावची ना हांव 3-4 वर्सां जालीं हेच म्हणटा की बाबा फंड एलोकेशन दिया फंड एलोकेशन ना जावची ना स्पीकर सर फक्त एकूच सांगतात तो जे फंड हेड सांगतात त्या फंड हेडाचेर ऑलरेडी पयशे आसात तांच्यांनी 50% ना हांव स्पेसिफिकली तितूंतले वाचूं नाका तूं ना हांव स्पेसिफिकली सप्लिमेंटरीचेर उलयता पळय सप्लिमेंटरी पळय सप्लिमेंटरी पळय हे पळय सगळे माग केलाय ऐक स्पेसिफिकली उलयता आनी दुसरे कांयच काडूं ना प्लीज ऐक हांव सांगता हांव तुज्या पेक्षा 2 टर्म सिनियर आहा म्हणून सांगता हांव सिनियर आसा मानता पूण हांव सांगता की तुमकां खंय मेळना हांवें ऐक ना हांवें एक्झाम्पल सांगलां सांग सप्लिमेंटरीन जेंका पयशे ऑलरेडी त्यांच्या हेडार आसा तितून सप्लिमेंटरीन तितून वेगळे मार्क केल्ले नासता ते ऑलरेडी त्याच्या हेडाचेर ते सप्लिमेंटरीचेर येवचे ना जेंका पयशे थंयसर जाय ताजे सप्लिमेंटरीच्या हेडाचेर पयशे आयल्या ज्या अर्थी आमी ताका पयशे प्रोविजन करूंक ना तेंचो 50% सुद्धा फंड्स मेन हेडांतलो खर्च जावंक ना म्हणून तेचो मेन हेडात पयशे आसा ते विजयाक खबर आसा आतां कशें उलयले तुमी म्हाका 4 वर्सांचे आतां एक्सपिरियन्स गावले 4 वर्सां हांव तुमच्या फायनान्साचे कोण आसा पळय विचारा मातशें भटाक विचार तेजे फुडें येता काय ना तो तुम्ही विचारा तुमच्या डिपार्टमेंटाचे कोण आसा तांकां विचारा की त्यांच्या फुड्यान येता काय ना तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा डायरेक्टराक विचारा त्यांच्या फुड्यान येता काय ना सॉयल कन्जर्वेशन डायरेक्टर हेका कोण इंजिनियर आसा आसा ताका विचारा WRDच्या सीईक विचारा तुम्ही जाय तांकां विचारा PWDच्या PCक विचारा A to Z हांवें काडली झरेले पांय 4 वर्सां जाली 4 वर्सांनी सगळें शिकला सो अशें समजना म्हाका हे सप्लिमेंटरी खबर ना म्हणून सप्लिमेंटरी सारकें खबर आसा आनी सारकें पॉयंट टू पॉयंट हांव सांगता आउट ऑफ द टॉपीक हांव उलयत ना हांवें तुमकां सांगलें की अमक्या मनशाक मुगेश कुट्टीकराक कॅश अवॉर्ड येवंक ना हें येवंक ना तेंय सांगलें कितलो येवंक ना तोय सांगता 2,37,000 लॅक जो आसा तो कॅश अवॉर्ड ताका ST भावांचो जो डिसेबल आसा तेका येवंक ना हेंय सांगलें सर हांव हें कित्याक सांगता कित्याक फंड आसा जाल्यार बसून तुमी तांकां दिवपाक जाय आसलें न्हू स्पोर्ट्साच्या हेडाचेर पयशे आसा ते दिवंक जाल्ले हांव तेच सांगता न्हू कित्याक आमकां हांगा उलोवपाक रायट आसा स्पोर्ट्स डायरेक्टराक हांव फाल्यां इन्स्ट्रक्शन दिवपाक लायता ताका सांगता फाल्यां ताका सोमार मंगळार पर्यंत एटलिस्ट तेणी नांव घेतला पळय न्ही ते मंगळारा तेजो चेक दिवपाक लायता हांव मागीर सांगता बट एग्रीकल्चराचो पयशे आसा एग्रीकल्चर रसीक म्हणून आसा तेजो पावर ट्रेलराचो हें उरला तोय ती म्हज्या हांगा तुम्ही घालूंक ना तेका लागून हांव मुद्दम परत ना थंय घालपाक बांद बांदपाक पयशे ना सॉयल कन्जर्वेशनाक अरे सॉयल कन्जर्वेशनाचो 50% पयशे 20 कोटी दिल्या बजेट जो आसा 20 CR हांवें फूल बजेट तुमचे रीड केलें 20 कोटी दिल्या तुम्ही आनी ते 20 कोटी सगळ्यांक पावना आख्खे गोंय बांद बांदपाक स्पेसिफिकली बांद भितरले 50% पयशे अजून मोडूंक ना 50% म्हाजे आसा पिला म्हाका एलोकेशन जायना तेच्या जेडीओक सांग एका सॉयल कन्जर्वेशन स्पिकर सर आता हे सगळे कळले न्हू हांकां 4 वर्सांनी शिकलो म्हणून आतां फुडें या आतां जे इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी आसा आतां ओदोड इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजीचेर आमी सगळे सेक्टराचेर उलयले त्या सेक्टरांनी आमी प्रत्येक गोष्ट उलयली डेटा एनालिसीस सायबर सेक्युरिटी A to Z AI A to Z उलयले आतां हांगा बसून सेम सीन आसा हांगा जेन्ना आमी नवे कितें पॉलिसी हाडटले पॉलिसी नांवा पुरती घातली आनी थंय बाबा गॅजेटाचेर ऑफिशियल गॅजेटाचेर दवरिली ती पॉलिसी आसून कितें फायदो इम्प्लिमेंट करपाक कितें तरी फंड आसपाक जाय माननीय आमदार एक ऐकून घ्या पळय तू खंयच्या ऑफिसराची नांव मी घेऊ नाका
खंयच्या ऑफिसराचे घातल्या खंयचेच घेऊ नका नाव खंयच्याच घेवंक ना ना घेऊ नका खंयची घातल्या खंयचें नाव घातल्या ऑफिसराचें डायरेक्टर खंयचेच हांवें ऑफिसराचें खंयच्याच नाव घेवंक ना हांवें ना, आता डायरेक्टर सोपय- म्हटला आता सोपय खूब उलोवप जालें, सोपय आता. म्हटला हांवें सीई म्हटला हें घेतला कोणाचें नाव घेवंक ना नाव सोपय, घेतल्यार सोपय. तुम्ही पळयात तुम्ही रिकॉर्डिंग आसा तुम्ही सोपय. पळोवपाक शकता स्पीकर सर इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी जे इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजीचेर आमी खूब उलयले आयज मात तेकाय कांयच फंड एलोकेट करूंक ना सो हितून कळटा की ह्या फुडल्या 2-3 म्हयन्यांनी हेचें कांयच जावपाचें ना स्पीकर सर आतां एक लास्ट आमी डिपार्टमेंट घेवया जे न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी आतां न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी इतलो एडवर्टिजमेंट जाता अरे बाबा सोलार आतां दोदो कोणान म्हटलें की सोलार आमी हांगा एअरपोर्टार घालुया अरे सोलार घालपाक हितून पयशे आसपाक नाका कसलो चोक करता एअरपोर्टार आयज साद्या म्हाजेच प्रपोजल कितले आसा सोलाराक की आमच्या पंचायत घराचेर आनी खंय कितलेशे प्रपोजल आसा 20 कोटी 20 कोटी होय कित्याक दिना तर आमकां दित ना माझे प्रपोजल आसा हांव वचून येता म्हाका कोण प्रपोजल दिना अरे ते file- मेंबर सेक्रेटरीक मातशें विचार हो तेका येवन मेवल्लो 2 वचून मेळोन येला ते तेका मेंबर ना- सेक्रेटरीक विचार आनी तुमी हांगा फंड ना म्हणटा सो हे कशें आसा स्पीकर सर हांगा दाखोवपाचे दात हे दुसरे आसा आनी खावपाचे दुसरे आसा स्पीकर सर हे क्लियर कट कळटा की सप्लिमेंटरी बजेट जेन्ना आमी म्हणटा की खंय गरज आसा थंय दिवपाची आयज हे दिसना आमकां की हांगा जाता कशें सो एकूच सेकंड बस आता, बस, बस. बस आता. महोदय आयज हांव तुमकां बस. इतलेंच सांगपाक सोदता की ज्या ज्या हितून आमकां गरज आसा त्या हितून मातशें सप्लिमेंटरी फंड एलोकेशन जावपाक जाय आसलें ते आयज आमकां दिसून येयना आनी मुखेलमंत्र्यान आमी म्हणना की सप्लिमेंटरी जायूच मात आमी म्हणटा कितें खंय ना खंय दिवचे आनी ते बस, प्रार्थना सुरेश करून बाब. फुडल्या हेका आतां फुडें सुरेश बाब, बस आता, तेन्ना तांकां प्रोवायड करून म्हाका दिसता हे गोंयचे जनतेक न्याय मेळोवन दिवचो देव बरें करूं.